Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Manish Parab and these are the headlines. Late night violence rocks Vasco. 7 men attack police personnel on duty. 2 arrested. But the question is, if cops can't protect themselves, how can they protect Goa? And now for the news in detail. Late Monday night in Vasco took a violent turn. 7 men attacked police personnel returning from medical duty. 2 were arrested, but the incident has raised chilling concerns. If even our protectors need protection, what hope is left for the common citizen? According to Mormugao DYSP Gurudas Kadam, 7 persons were involved in obstructing the road and launching an unprovoked attack on Police Constable Naresh Gaikwad. Officers from the police control room were also manhandled. 2 suspects were arrested immediately and authorities are continuing their search for the others. सकाळी अर्ली मॉर्निंग 3:30 सुमार आमचो वास्कोचो स्टाफ एक एक्युजा घेवन मेडिकला वताले तेन्ना वाटेचेर थोडे ग्रुप हे आशिल्लो 10 जाण आशिल्ले थंय ग्रुपान आनी ते मातशे ऑब्स्ट्रक्टीव आशिल्ले म्हणून आमच्या पुलिसांन तांकां गाडयो सायडीन काडपाक बी सांगले. सो तातूंत मातशे एरोगंटली तांच्यांनी रिप्लाय केलो आनी मागीर जेन्ना पुलीस देवन तांकां हें करपाक लागले तेन्ना तेणी पुलिसाच्या आंगाचेर हात घातलो आनी ह्या हितून आमच्या जटापडीत पुलिसाक मार लागलो आसा एकट्याक आनीक तातूंत मागीर मागीर तांचेच कोण तरी 2 जाण जॉइन जाले तांकां आनीक तातूंतले 2 जाणां अरेस्ट केले. बाय द टायम तांकां रिइन्फोर्समेंट पावता म्हणल्यार ते बाकीचे एपिसोड जाले. सो 2 जाणां आमी ऑलरेडी अरेस्ट केला. इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. व्हेरी सॅड म्हणजे काल पळय कितें जालां तें म्हाका दिसता सगळ्यांत दुर्दैवी आसा. पुलीस हे आमचें रक्षण करपा खातीर आसता आनी पुलिसांचेर हल्लो जावप हे कोणूच मान्य करून घेवपाना आनी कोणूच ताका थारोय दिवपाना. हांवें काल म्हज्या कानार पडटून मागीर काल 3 जाली म्हाका संग फोन आयले आनी अशें जेन्ना सांगलें हांवें इमिडिएटली DYSP आनी PIक सांगलां तो मनीस कोणूय आसूं ताका भितर अरेस्ट जावपूच जाय. ताजेर कितें कारवाई करपा जाय ते पुलीस तुमच्या स्टायलीन करूंकूच जाय. देर इज नो डावट अबाउट दॅट. आतां भितर कोण आशिल्ले कितें आशिल्लें म्हाका कांयच खबर ना. हे आतां न्यू जनरेट जाला न्यू गँग ओके म्हणजे तुम्ही पुलिसेक अटॅक करता दिस ऑल मायग्रंट पीपल कळ्ळें. आमचे गोंयकार ही हरकत करची ना कोण कळ्ळें तुका. हेंकां कोणाचीच भिरांत ना. मारले तोपले गेले धांवले पळले ओके हेंची व्हेरिफिकेशन ना कांय ना. आतां आयकून येयला कितें तेंका अरेस्ट केला पुलिसेन अरेस्ट केला आनी म्हाका हिवूय खबर कळ्ळा कितें लोकल MLA थिंग पावला म्हणून ओके. लोकल MLA पावला बरें हा तो पावला आसतलो पुलिसेक बाबा कोणाक मार लागला ते पोलिसांक इन्क्वायरी करपाक फायन. बट तेणें लोकल MLA तेंकां ते भुरगीं कोण आहा पळय तेंकां पळोवपा जाय कडी सदा जावपा तेंकां कळ्ळें. एक उठले हात उबारपाक तेंकां रायट कोणी दिला ओके. उठले हात उठपाक फाल्यां अरे आमचे भुरगे कोणा वयर अटॅक करतले मरे हां हे फकाण जाली न्हू. पुलिसेक उठून डाम करपी कितें पिक्चराची स्टोरी ती. In response, the Vasco unit of the Congress party held a press briefing condemning the brutal attack. Vasco Congress leader Nandadeep Raut alleged that a group of youths from Mangur was involved in the attack on the police. He demanded strict action in connection with the incident. थंयसर ते PCRांची ड्युटी आसली की सकाळी 3 तुम्ही हांगा कितें करतात आनी हे विचारपा खातीर जे रावलेले आमचे पुलीस भाव आनी तेंची ड्युटी आसलेले हांव सल्यूट करता पुलिसांक की ते स्टॉप करून तांकां विचारले कितें जालें तुमचे कित्या खातीर तुमी रावल्या. एक तर कोणी त्रासान आसूंक शकता नाजाल्यार आनी कितें जावंक शकता तेका लागून तेंची ड्युटी तेंच्यांनी केली. इतलेंच विचारतात खंय तरी 2-3 भुरगे पुलिसांच्या आंगार येवन पुलिसांक लोळोवन तेंच्यांनी मारले. हो इन्सिडेंट खंय तरी भयानक जाल्लो आसा. वास्कोनूच न्हू हांगासर खुबश्यो गोंयान आमच्यो केसी जाल्लेले आसा. लॉ अँड ऑर्डर वास्कोन कोलॅप्स जाल्लो आसा. फूल गोंयभर कोलॅप्स जाल्लो आसा. On Monday, the state's Director General of Police held a press conference in Margao regarding a similar incident of violence against police personnel in Betul last weekend, which left 1 officer seriously injured. Despite the DGP's assurances, violence, especially against men in khaki, continues unabated. Criminals in Goa today seem emboldened like never before. The rise in thefts, assaults and even murders suggest that fear of the law is fading fast. If police officers themselves aren't safe, who is? Just days ago in Betul, a policeman was brutally assaulted. In Vasco, an officer was stressed simply for questioning a group.
Is this the Goa we are proud of? A state where even law keepers need protection? These are questions even Goan is now asking. Hiru Mahale, Gautami Gaonkar and Muzaf Sheikh for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. In Parsem, where what was meant to be development work has now left residents struggling every single day. A government dug road, abandoned midway, has turned into a nightmare for locals. With Ganesh Chaturthi just days away, villagers are forced to wade through mud, potholes and broken paths just to reach their homes. Promises were made that the road would be fixed before the festival, but the big question is when. Locals say the situation has made life unbearable. Potholes have become death traps and yet no real action has followed. Villagers allege that contractors are playing with their lives, accusing them of negligence and pointing out that even during Portuguese rule, roads were never left in such pathetic condition. Earlier, the MLA had assured that repairs would be completed before Chaturthi. But villagers are asking how will that happen in the middle of this heavy monsoon? Was the promise just another eyewash? साधारण ह्यो रस्तो तेंच्यांनी खणपाक एप्रिलान स्टार्ट केलो जो त्याचं काम गेल्या वर्सा सुरू केला तेंच्यांनी तो गेल्या वर्सा सुरू झाला आणि मागीर पावसान तेंच्यांनी स्टॉप केला परत जो ह्यो रस्तो तेंकां ह्या काम पायपलायनाचो सुरू करूचो आसला जाल्यार तेंच्यांनी ऑक्टोबर ते नोव्हेंबरान स्टार्ट करूंक जाय आसला जेव्हा पावस बेगीन गेला मे म्हयन्यान पावस केव्हा सांगून येना ना तेंच्यांनी एप्रिलान स्टार्ट म्हाका दिसता 19 एप्रिलाक तेंच्यांनी काम स्टार्ट केला त्या ऑक्टोबरान जावंक जाय आसला ताका लागून ही परिस्थिती जर त्या वक्तार तेंच्यांनी जर पायपलायन ऑक्टोबरान स्टार्ट केल्ले जाल्यार ते पायपलायन घालून सोंपतली आसली आनी येता त्या काळांत आमकां डांबरीकरण करून गावतलें आसलें तर योग्य त्या वेळार तें काम सुरू जावंक ना ताका लागून आमकां त्रास जातात आमकांच न्हू प्रत्येक लोकांक आतां एक पार्से हायस्कूल आहा त्या शाळेंतलीं भुरगीं चलत येतात जेव्हा हातून गाडी ट्रॅव्हलिंग जाता ते भुरगीं वयताना तेंचे तांबडा पाणी तेंचेर पडटा आनी तांकां खूब त्रास जाता ताका लागून आमी सगळे युवक दिपकाच्या अंडर आमी सगळ्या शेतकऱ्यांक घेतलो आनी हयसर आमी शेतां लावंक आयज घेतले आमी मागतो की सरकाराक येता ते बेगिना आमचो रस्तो करून दिवपाचो आमी दर दिसा पळयता हांगासर की ह्या रस्त्याची दिसान दीस सारकी म्हणजे परिस्थिती अशी जाल्या की दयनीय अवस्था जाल्ली आसा आज आमी एक सिंबॉलीक पीसफूल प्रोटेस्ट करपाचो ठरयलो आनी जशें पार्शे हो शेती प्रधान गांव आनी अशें आमी सरकार किंवा PWDच्या तात्काळ निदर्शनान हाडूंक सोदता की ह्या रस्त्याची जी रहदारी करपाक ट्रान्सपोर्टेशन करपाक जेची गरज आसा जेचो टॅक्स पे केल्लो वयता ह्या रस्त्याची परिस्थिती आज पयली जाल्यार सादारण आमची वांयगणी शेती कशी जाल्या आनी ताका लागून आमकां दिसलें की आज आमी एक सिंबॉलीक प्रोटेस्ट हांगासर तरवो लावन करची म्हणून आनी हांगासरल्या तरुण एकवटले की जे हांगासर डेली हांगासर पळयता काल हांगासर एक गाडी सुद्दां आपसान हेवटेन वचून एक्सिडेंट जालो आनी हे पळोवपाक गेले जाल्यार खरेंच म्हणजे हालाकीची परिस्थिती ही ह्या आतांच्या शासकीय सरकारान म्हण किंवा हांगासरल्या PWDन करून दवरल्या आमी तर आतां पुर्तुगेज सुद्दां आसतना असो रस्तो बगूंक ना बारीक रस्तो आसलो खरो म्हणजे काय हा की घाण गेल्या सगळ्या लोकांक वाट हे त्रास सरकार बदनाना सरकार खंय रावता आनी असा करता आनी तसा करता सांगता पार्शाच्या नागरिकांक आनी जनरल ह्या रस्त्यांचे लोक वयतात तेणी डायरेक्टली स्टेटमेंट ऑन रिकॉर्ड आहा पेपराचेर तेणी कितें म्हटलेलें की हांगा रस्ते आपूण चवथी पयली रेडी करून दितलो म्हणून आतां पावसान तो रस्ते काय सारको करतलो न्हू हांगा पेंडोल घालतलो वयर प्लास्टीक वयर घालतलो वो पावस खंय थारयतलो न्हू ते टॅक्निकल कितें इक्विपमेंट आहा न्हू तेणी आमकां सांगपाक जाय वो फॉल्स स्टेटमेंट दिता जाल्यार ते सांगपाक जाय तेणी म्हाका दिसता म्हाजो जन्म जाल्ल्याच्यान इतकी वायट परिस्थिती मी रोडाची केव्हाच पळोवंक आतां चवथीक 4 का 5 दीस उरलेले आसा तेज्या पयलीं तरी सरकारान हेची दखल घेवन आमचे पळोवंक पाट गणपतीक तरी बरे भशेन घरा पावनी प्रत्येकाच्या घरांनी पावनी ही मी सरकारा कडेन विनंती करता आनी चवथीच्या पयलीं मातशे हेजे खड्डे पडलेले आहात न्हू मातशे बुजो पाहिजे खूपच त्रास जाता आमकां जाले ते जाले देवा कडेन इच्छा मारता की तेणी आपुणून स्वता आपणाक त्रास करून घेवचे न्हू इतकें म्हाजो सांगणा Sandeep Kamalkar, Samrita Khangonkar and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. And lastly, for the weather,
Heavy rains continue to lash the state, with little relief in sight. On Tuesday morning, the IMD upgraded Goa to an orange alert, as showers showed no signs of letting up. This intense spell is expected to persist through Wednesday, and citizens are advised to stay prepared. For now, the IMD has issued a yellow alert valid until the 21st, warning of heavy spells across many parts. However, depending on how conditions evolve, the alert may be upgraded again. Looking ahead, rains could begin tapering off towards the weekend. But the forecast for the latter half of the week remains uncertain and will depend on how the system develops over the next few days. On Wednesday, strong winds gusting up to 50 kmph are also expected. Combined with heavy downpours, this increases the risk of tree falls, landslides and flooding in low-lying areas. Citizens are advised to travel with caution. As for temperatures, the IMD has forecast a dip, with Wednesday's maximum at 27 degrees Celsius and minimum at 24 degrees Celsius. Heavy rains batter Goa, little relief in sight. Intense showers to persist, citizens advised to stay prepared. Yellow alert in place till the 21st of August. Heavy spells likely across many parts. Alert may be upgraded depending on conditions. Rains may taper off towards weekend, forecast uncertain. Wednesday forecast, strong winds up to 50 kmph. Risk of tree falls, landslides and flooding in low-lying areas. Maximum and minimum temperatures on Wednesday, 27 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.